Dispăti utor ai copiang de Cristo ce ne avan Iocar. Juna ci 25 tarik 2023. Costa dograni a pori puntai. Ani ca hebru ce pustoc aveți vor don ani vor da. Tinga oșe munta. Deu sor vostun so orom ani șevot. Sogle aplea puta duvan ca mai mic vorun ca taci eu zona sli de cun. Tane Jezuc Costa dogra vor vin. Sumpunnaen paunk jay aslo kityak mulya jezu munshak sodvone che kwaten cholonk vorta to fudari jaun asa ani ka jezu jo vapas to ekus malgado prut jaun aslo pai swarg sodun ya sansarant aylo amcha pasot ani ka bapa kiye bore sarke disle ki jezu kristanui jezu krista kui संपूर्ण आडूंक ताका त्या कोश्ट दोगडांतल्यान पासार जावचो आस पडटा म्हणून पडचो पडटलोच म्हणून कित्याक जेजू क्रिस्तानूय आपल्या ज्या शिश्यांक तेणेन कोडीत केलें मातयो आवयस वोड 16 आनीक वोड 21 जेजू आपल्या शिश्यांक म्हणटा तेन्ना तावन जेजून आपल्या शिश्यांक स्पोर्ट सांगूंक लागलो देवाचे खुशे प्रमाणे हांव जेरुजलेक वेचो आसा जाणट्यांच्या मुखेल यादनिकांच्या आनी धर्मशास्त्र्यांच्या हातांतले हांवें जायतें सोदचें आसा तें म्हाका जिवेशी मारतले आनी तिसऱ्या दिसा हांव देव म्हाका पुनर्जिवन कोत्तलो आनी हें आयकोन सगळे दुसरे शिश आसले पळय ते उगी रावले पूण पेद्रू उगी रावंक ना पेद्रून जेजू क्रिस्ता कुशीन हाडलो आनीक तेन्ना ताका कुशीन व्हरोन पेद्रू असो ताका भेश्टोंक लागलो केन्नाच ना सायबा हें देव तुका केन्नाच निर्मिना जावं आनीक जेजून ताका वळोवन पेद्रूक अशें म्हटलें म्हज्या मुखावेलो वच सोयताना हांव आडलून पडोंक म्हजे वाटेर उबो जाल्लो फातर तूं कित्याक तुजें चिंतप मनशाचें तें देवाचें न्हय मनशाचें चिंतप म्हणल्यार आपल्याचे आनंदाचे आनीक आपल्याचीच खुशालकाय पूण देवाचें चिंतप म्हणल्यार कितें तें मनशांक कोश्टा दोगडा वरवीं संपूर्ण हाडच्याक मनीस आपल्याचेंच धादोसकायेचें आनी आपूण उंच सोरपाचें चिंता पूण देवाचें चिंतप म्हणल्यार कितें ह्या आपल्याचे कुडींत ह्या संवसाराक खुर्साचेर खिळोवच्याक मनीस आपल्या पासत नांव आनी व्हडपण जोडूंक चिंता पूण जेजू क्रिस्त आपल्याकूच मनशाकुडा पासत आपूणच वतोवंक सोदता आनीक हें जावन आसता क्रिस्ताचें मन जें तुजे भितर आनी म्हजे भितर आसूंक जाय आनीक दुसरे तिमोती आवयस वर 3 आनीक वोड 12 अशें म्हणटा जेजू क्रिस्ता सोवें भोक्तीपणान जिवंक सोदता ती सोगलीं दुमाळो सोंसतलींच फिलिपकारांक बरली चीट आवयस वर 1 आनी वोड 29 अशें म्हणटा कित्याक क्रिस्ताचेर भावार दवरुनूच न्हय पूण ताचे खातीर कोश दोगोर सोसुनूय देवान तुमकां फावो केला खुर्साची वाट नासतना खंयचलीच महिमा ना कसलेंच सिंहासन ना त्याच भाशेन कोश दोगोर नासतना संपूर्णाय ना आनीक स्वर्गाचे वाटेर वचपाकूय आमकां कोश्टाचे वाटेंतल्यान वसोंकूच जाय जेजू क्रिस्तान आपल्याच्या शिश्यांक एक आनंदान आनीक खुशालकायेचे एक जिवीत तांकां सांगूंक ना ताणें तांकां कोश्टा दोगडांक ताजें मुकामोल करचें पडटलें म्हणून हें ताणें तांकां पयलेंच सावनूच तयार केलीं मातयो आवयस वोड 5 वोड 4 आनी 10-11 रुडोन कोत्ता ती सुभागी देव तांकां बुजवण दितलो प्रमाणीकपणा खातीर दुमाळो सोंसता ती सुभागी स्वर्गीचें राज तांचें वडिकरा म्हजे खातीर तुमकां अपमानतीत तुमकां दुमाळो दितीत आनीक सगळ्या जिन्सांचें वायट तुमचेर आड उलयतीत तेन्ना तुमी सुभागी जुवांचें सुवर्तमान आवयस वोड 15 आनीक वोड 18-20 जेजू अशें म्हणटा संवसार तुमकां जळटा जाल्यार तुमकां जळचे आदीं तो म्हाका जोडला म्हणून जाणो जायात तुमी संवसाराचे आसले तर संवसार तुमकां आपले म्हूण मानून तुमचो मोग करतलो आसलो पूण तुमी हे संवसाराची न्हय म्हूण आनी हांवेन तुमकां संवसारांतले
विचून काडल्या देखून संवसार तुमकां जोळटा, चाकोर आपल्या दुनिया परस व्हड न्हय अशें हांवें तुमकां सांगलें। ह्या उतराचो उगडास धरात, तांणी म्हाका दुमाळो दिलात जाल्यार ती तुमकांय दुमाळो दितली, तांणी म्हजेर उतर सांबाळ्ळें जाल्यार तुमचें उतर ती सांबाळटली। देवाच्या भुरग्यांनो उगडास धरात, जेन्ना तूं असल्या कश्टा दोगडांतल्यान पासार जाता आसतना जेजू क्रिस्त तुज्या सांगाता आसा आनी ताजेरूच नदर दवरून थिरायेन ह्या कश्टा दोगडांतल्यान तुमचे संपूर्णायेंत तुमी मुखार सरतात हें जाणा जावन मुखार सरची। नियाळ कोर दुसरे तिमोथी आवेश वोड 2:11-12 हें उतर खात्रेचें, ताच्या वांगडा मेल्यांव जाल्यार ताच्या वांगडा जियेतल्यांव, थीर गोट आमी रावली जाल्यार ताच्या वांगडा रास करतल्यांव। आमेन। सकाळचें वाचप जोबाचें पुस्तक आवेश वोड 3:4, सांचे वाचप दूर दत्त इतिहास आवेश वोड 7:40-4-60। सर्वेस्पराचो आशीर्वाद सदांकाळ तुमचेर आसूं। सदां